Carmel Kiran, samsarat pargadta, sada devi preran. Jaun kami sampurn holo dila sumyan, tar vavur ya jaun kamche karan. Utranchi up, tatvanchi dham, pavo kuncha kuncha thar gaman gaun. Utranchi up, tatvanchi dham, pavo kuncha kuncha thar gaman gaun. Devik misa hadu desa. Hasil jaun tache povitna Carmel Kiran samsara pargadta sada devi preran Carmel Kiran jaun kami sampurn holo dila somya parva purya jaun kamche karan Carmel Kiran nirghaman pustakantle vasap सर्वेस्परान फरमायल्या परीस मैजेन केले दुसऱ्या वर्षाच्या पहिल्या महिन्यांत महिन्याच्या पहिल्या दिसा निवास उभो केलो मैजेन तो निवास उभो केलो ताणे ताची फेडां दवरली चौकटी उभ्यो केल्यो फाटियो बसयल्यो आनी खांबे उभे केले निवासाचेर पड्डो सोडयलो आनी थंबाचे धांपान ताचे वयर घाले सर्वेस्परान मोयजेक फरमायल्ले प्रमाणे हे ताणे केले उपरांत ताणे सल्ल्या शासन घेवन पेटयेंत दवरले पेटेक धांडे घाले आनी पेटये वयर कृपासन बसयले पेट निवासा भितर व्हरून दवरली आनी पड्डो घालून सल्ल्या शासनाची पेट लिपयली सर्वेस्परान मैजेक फरमायल्ले प्रमाणे हे केलें तेन्ना एका खुपान जमते थंब दंपलो आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासांत भरली जमते थंबांत भितर सरोंक मैजेक जालें ना कित्याक खूब ताचे रावताले आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासांत भरून आसतली जेन्ना खूब निवासांतान वयर सरतले तेन्ना इज्रायल परजा आपलें पयन सुरू करतली पूण खूब वयर सरनातल्यार तें वयर सरा पर्यंत मुखार वसनातली सर्वेस्पराचें खूब दिसाक निवासा वयर रावतालें आनी राती तातूंत उजो आसतालो आनी तो इज्रायलाच्या सगळ्या घराण्याक तांच्या अख्ख्या पैना वेळार तो दिसतालो देवाचें उतर हें भोंवणो भयणो ह्या दिसांनी जेजू आमकां सर्गींच्या राजा विशांत विविध वपारी मुखांत्र शिकयता तुमी सदांच्या मिसाक गेल्यात जाल्यार ह्या हर एक दिसाची सुवार्ता तुमी आयकशात जाल्यार तुमकां मातेवाच्या वांचलांतल्या तेराव्या अध्यायांत जेजून सांगल्यो सकड वोपारी थंयसर मेळटात तांतल्यो वोपारी ह्या दिसांनी आमी नियाळंच आसा आज ह्या वोपारी उपरांत ह्या अध्यायाच्या निमाणे जेजून सांगली ती उतरां आमी आयकालीं जाळाची वपार जेजून सांगली आनी त्या उपरांत हें सकट तुमकां समजलें म्हूण जेजू विचारता हें सकट म्हळ्यार ह्यो दोळमुसर हांवें सांगल्यो सर्गींच्या राजाच्या विशांतल्यो त्यो वपारी सकट तुमकां समजल्यो म्हणू जर तर तुमकां समजलें तर तुमी एका घराच्या धन्या बरी म्हणून जेजू म्हणटा तो कितें करता आपणाच्या घरांत आसलें पोरणें आनी नवें तें दिरवें भायर काडटा आनी वापरता अशें म्हणून तशें म्हळ्यार कितें देवाच्या राजा विशान समजाल्लें तें कितें करतात जी शिकोवण तांणी पयली आयकल्ली आदल्या तस्तामेतांतली आनी जी शिकोवण जेजून दिल्ली नवी शिकोवण ही सकट नवी शिकोवण सांगाता घालन ह्या देवाच्या उतराचेर तो घर बांदता आपणाचें अत्मीक घर बांदता
तो बुद्वंत मनीस अशें म्हणून जेजू सांगता. आयज आयच्या नियाळाक भोंवून उगडिनो आमी जेजून शिकयल्या त्या जाळाच्या ओपारी वयर. आनी तशेंच थोड्या दिसा आदीं जेजून सांगले आनी एक ओपार, ती ओपार आसा नोलयो आनी गोंव. ह्या दोन ओपारी वयर आयचो नियाळ आमी करया. पुढच्या मंगळारा दिसा जेजून गोव आनी नली हांच्या विशयान सांगलें. सर्गीचें राज म्हळ्यार अशें म्हणालो जेजू आनी एका पुरबायाची काणी ताणी सांगली. एकलो दुनिया आसुल्लो, दुनियाक शेत आसलें आनी ह्या शेतांत नवकार केदाळे काम करताले आनी ह्या शेतांत गोव ताणी शिंपल्लो या शिंपडायिल्लो गोव ताणी ओंपुल्लो. पूण एकाने की ते न्हिदून पडल्ल्या वेळार थंयसर आनी एकलो आयलो, दुस्मान आयलो आनी ताणें नल्यो ओंपल्यो. सुरवेर हें सकड एकच लेखा वाडलें म्हळ्यार गोव आनी नल्यो सांगात वाडल्यो. उपरांत कळ्ळें थंयसर जायत्यो नल्यो आसात म्हणून. आनी देखून हे नौकर गेले दनिया सरशी आनी विचारे लागले आमी वचून तो त्यो नल्यो बुड दिता, हांव त्यो नल्यो हुमटून काडटा अशें म्हणून परवणगी विचारूंक गेले दनिया लागीं. आनी दनी म्हणालो नाका नाका तुमी तशें करनाकात, नल्यो बुड्डिनाकात. आतां जर तर तुमी नल्यो बुड्डितात खंडीत जावन तुमी गोवी ताच्या सांगात बुड्डितात ते तशेंच आसूं दी. निमाण्या काळार गोव आमी लुंवताना नल्यो विंगड करया अशें म्हणून ती काणी झिजून संपयली. तशें म्हळ्यार कितें ह्या काणयेक, ह्या ह्या ओपारीक आनी जेजून आज सांगल्ल्या झाडाच्या ओपारीक जायतो ताळ आसा. त्या देखून ह्यो दोनी आमी सांगाता घालून थोडो वेळ नियाळ करया. बरून भयणीनो तूं नल्यो ओंपल्ल्यो केदाळा सकट न्हिदोन पडल्ल्या वेळार. धन्यान कितें ओंपल्लो ताच्या शेतांत गोव मात्र, पूण नल्यो दुस्मानान ते न्हिदोन पडल्ल्या वेळार ओंपल्यो. तशें म्हळ्यार आमी केदाळां न्हिदोन पडटा आमच्या अत्मीक जिवितांत त्या वेळार दुस्मान जागो जाता. दुस्मान येवन आमच्या अत्म्यांत नल्यो ओंपता. ती काणी आनी एकल्यान अशी विवरसिल्ली आसा. तो धनी चिंतूंक पडलो खंय कोण म्हज्या शेतांत नल्यो ओंपता, म्हाका पळोवंक जाय, म्हाका समजूंक जाय. देखून ताणें नोकरांक आपयलें, पळया तुमी जागृत रावा, रातीक न्हिदोन पडनाकात, म्हाका कोण म्हज्या शेतांत येवन नल्यो ओंपता म्हणून समजूंक जाय. बरें म्हणाले नोकर गेले आनी जागरण करी लागले. एक दीस गेलो, दोन दीस गेले, तांकां कळ्ळें ते सकट न्हिदोन पडल्या वेळार एकलो येता, येवन शेतांत नल्यो ओंपता. फलाण्या दिसा ते दनिया सरशीन गेले आनी तांच्या तोंड सकला घाल म्हणा लागले, दनिया आमी पळयलां त्या मनशाक, कोण तो मनीस म्हाका सांगा, ताका तांचो वचून हांव जिवीश मारता अशें म्हणून सांगा लागलो खंय. दनिया बेजार पावनाका, तो मनीस दुसरो कोणी न्ही, तुनसु तो. तुनसु राती न्हिदोन आसल्या वेळार न्हिदेंत येवन तुज्याच शेतांत तूं नल्यो ओंपताय अशें म्हणा लागलो. भोंवून भयणीनो जें कितें आमी बरें करता तें बरें वायट करचें आमीच, दुसरी कोणी न्ही. तो दुस्मान आमचो दुस्मान आमीच जायते पोटी. पळय हांगासर आमी इतल्या भक्तीपणान देवाचें उतर आयकता, पूण थोडे पोटी घरा वचून आमी आंज बुडू आसले ते देंवसार जाता. जें कितें आमी बरें केल्लें आमीच तें वायट करता. देखून आमी जागृत आसूंक जाय. जेजून जेजून जाय देखून जेजून जायते पोटी आमकां सांगलां आमी जागृत आसले साकर जावंक जाय. आमच्याच विशयान आमी चिंतूंक जाय. जें कितें हांव बरें करतां तें वायट करतां गी, जें कितें जायते पोटी आमी बरें केल्लें तें हांव सांबाळटां गी, ह्या उपरांत वचून हांवें जें कितें बरें केल्लें ताच्या की विरोध जावन वायट करतां गी म्हणून आमी आमकांचो विचारूंक जाय. आमी न्हिदोंक पडून जो आमच्या अत्मीक जिवितांत सदांच जागरण आसूंक जाय. दुसऱ्यान म्हणून म्हणिनो त्यो नोल्यो आनी गोव सांगात वाडलो. सांगात वाडटा आसतना सकड एकूच लेख दिसतालें, नोल्यो खंयच्यो गोव खंयचो म्हणून कळोवंक ना. जायते पोटी तशेंच जाता आमच्या जिणेंत. जावंक पुरो आमची चिंतना ती बरींच म्हूण आमी चिंतता,
जावं पुरो आमचे संबंद ते बरें म्हूण आमी चिंतता जावं पुरो त्यो वस्तू ह्या हेर कितें व्यक्ती हे सगळें बरें म्हूण आमी चिंतता आमचो सांगात बरो म्हूण आमी चिंतता पूण निमाणे तो वायटाक वाडटा देखून आमी जें कितें बरें आसा जें कितें वायट आसा तें पारखुंची सकत सोम्या तावन विचारूंक जाय सोम्यान जें कितें बरें आसा तें जें कितें वायट आसा हाचे मदलो तपो तांकां कळोवंक जाय आनी अशें पारखून पळोवंक जाय देखून आमी जागृत आसूंक जाय आनी निमाणे ह्या ओपारेंत तो धनी सांगता वचून आतां बुड्डी नाकात त्यो नल्यो तुमी आतां बुड्डी नाकात कित्याक म्हळ्यार त्यो नल्यो तुमी आतां बुड्डिताना ताचे सांगात गोंय येवंक पुरो गोवी नास जावंक पुरो तूं तूं स्वच्छ सोडा अशें म्हळ्यार आमच्या जिणेंत जायतें वायट आसा जायतें बरेंपण आसा थोडे फुडें आमकां कांच बदलूंक जायना देवाची कृपा आमकां जाय देखून आमी आमच्या थंय सोसणीक जाय जंय आमच्या थंयच आमी सैराण दाखोवंक जाय आनी तेंच सैराण तेच सोसणीकाय आमी हेरान थंय दाखोवंक जाय आमी कोणाक हुमटूंक बुड्डूंक वेचें न्हय तांकां ताचें इतलां सोडचें कित्याक म्हळ्यार देव तांकां बदलिता ताच्या काळार आनी हाकाच सरी जाल्ली ती आनी एक ओपार बनून म्हणून आज आमी आयकल्ली ती जाळाची ओपार ह्या जाळा विशयान थोडो वेळ भर आमी नियाळ करया तें जाळ उडयल्लें कोणें देवान आमी सगळें जाळां सोम्याच्या हातान तें जाळ उडयल्लें सोम्यान खंय तें उडयता ती ताची खुशी म्हाका हांगासर बिकर्ना कडेच्या कार्मेल गुड्यार सोम्यान उडयलां मनशां सोपागी जावं तशें तुमकां तुमच्या तुमच्या घरांनी तुमच्या तुमच्या वाड्यान तुमच्या फिरगजंतांनी उडयलां आमी सगळ्यांनी मनशाचे पागी जावंक जाय देखून आमी आसची सुवात ती पवित्र जायते फुडें आमी जिंचें आसा कित्याक म्हाका हांगासर घालां हें कुटांब म्हाका कित्याक दिलां ही आवय बापूय आमकां कित्याक दिल्यांत ह्या भुरगीं आमकां कित्याक दिल्यांत हो परिसर आमकां कित्याक दिला आनी एका गांवांत आसल्यार बरें आसलें न्हय गी आनी एका कुटुंबांत आसलेल्यार बरें आसलें न्हय गी आमी संतोश भरीत आसतें आसल्या म्हणून ना तें चिताप सारकें न्हय कित्याक म्हळ्यार झाड उडयल्लें सोम्यान ताका खंय आमकां उडोवंक जाय तें ताका बरें कळीत आसा आनी त्या देखून ही सुवात पवित्र ह्या सुवातेर हांवें शांत जावंक जाय शांतीन जावंक जाय देखून आमी भागवन ह्या धरणीचो मोखाण घेवंक जाय कित्याक म्हणल्यार मोयजेन मोयजेक जेजून सांगिल्लें देवान सांगिल्लें तुज्या पांयांच्यो वाणो निकलाय कित्याक तूं रावली ती सुवात पवित्र देखून आमी आमच्या त्या दोळ्यांचें धांकण कितें आसा प्रेजडिसस म्हणटा आमी आमच्या पूर्व आमच्या मतीन आसलो तो पूर्वग्रही मनोभव तो आमी काडूंक जाय खरी एका व्यक्तीक खरी एका संगतीक खरी एका गणिताक आमच्या जिणेंत घडच्या त्या गणिताक आमी नव्या दृश्टेन पळोवंक जाय ती सुवात पवित्र थंयसर म्हाका पवित्र जावंक आपयलां थंयसर आमकां मनशाचो पागी जावंक आपयलां त्या सुवातेंत हांव त्या संगतीत हांव त्या कश्टान आमी दाळूंचें न्हय बदलाक हांगासर आमी पवित्र जावं आमी प्रयत्न करचें दुसऱ्यान भोंवून भिणीनो सोम्यान तें झाड उडयलें पूण तें झाड केदळां मास्तली पागोवंक शकता तें झाड सारकें आसल्या वेळार मात्र न्हय गे त्या झाडाक जायते बुराक आसात म्हूण चिंत्या मसले पागूंक शकता गे ना तें झाड शिरखलां त्या वेळार त्या झाडान मसली येता गे जायना देखून पागी कितें करता मसली पागचे सदांय सकाळीं ते मसली पागूंक वेच्या पयलें तडीर बसतात आनी तें शिरकाल्लें झाड सोमां करतात न्हय गी सुटयतात केदळ आमी ह्या झाडांत शिरकल्ले आसा हांव म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या वस्तूनी गी वस्तूच्या आशेन गी ह्या मनशाच्या आशेन गी ह्या एका अनुभोगाच्या एक्सपिरियन्स म्हण आमी म्हणटा त्या एका झाडाच्या झाडांत शिरकावन आसल्या शिरकोवन पडल्या आसल्या जाल्यार खंडीत जावन आमकां मसली पागूंक जायना एनी अटॅचमेंट्स दॅट वी हॅव असल्यो असले अडचण्यो आमच्या जिणेंत आसात जाल्यार बांदपास आमच्या आसा आमच्या जिवितांत आसात जाल्यार आमकां खंडीत जावन मासली पागूंक जायना देखून ह्या अटॅचमेंटांतल्यान आमी डिटॅच जायचे आमचें झाड आमी सारकें करीचें थंयसर कितें बुराक आसल्यार तें बांदचें तोळ मात्र आमकां सोम्या खातीर मासली पागूंक आमी शकता आनी निमाणे ह्या जाळांत कितें सांपडटा तें आमचेर होनवन ना तें देवाचेर होनवन आसा थोड्यान
च्या झाडांत बरी मासली, थोड्यांच्या झाडांत नाकारी मासली, ती सगळीं मासली आमी बागेचे. म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांतले सांदे जावंक पुरो, आमच्या संवसारांतले मनीस जावंक पुरो, सकट बरें न्हय. ह्या इगज मातयेन सकट बरेंच आसा म्हणून सांगूंक जायना. ही कातोलीक पवित्र सभा म्हण आमी म्हणटा, खंडीत जावन ती पवित्र, पूण ती पातकी जावन आसा. थंयसर असले सकट सांत न्हय, थंयसर थोडे सहितांनी आसात, थंयसर थोडे पाड व्यक्ती आसात. हे सकळ आमकां बरें, कित्याक म्हणल्यार आमी तांकां बदलूंक जाय, तांकां कन्वर्टर करूंक जाय, तांकां आमच्या झाडांत हाडूंक जाय. कोणाक आमी पाठी दवरूंक नजो. झाड खंयच्याय मासलेक तूं बरी, तूं म्हज्या झाडाक ये, तूं पहाड, तूं म्हज्या झाडाक येनाका म्हूण सांगना. तें झाड सगळ्यांक आरायता आनी विंगड करता कोण, तो पागी. निमाणे तडीर येवन जाल्या उपरांत बरी मासली बाट्यांनी भरता, नाकारी मासली तो उडयता. तें देवाचेर सोडया. सगळ्यांक आमी आमच्या काळजांत जागो दिव्या. अशें भोवरून भयणो, आमी देवाच्या राजाचीं बरी भुरगीं जावया. आमच्या काळजांत आसल्यो त्यो नवल्यो जे अवगूण आसात ते काडूंक आमी प्रयत्न करया, आनी आमच्या काळजांत सगळ्या व्यक्तींक जागो दिव्या, तांकां बरो जावंक बरी जावंक एक अवकाश कन्न दिव्या. तसली कृपा सोम्यांक सोमेस्तांक फोव करून दी म्हणून आयच्या नव्या नवळा प्रत्येक जाण आमी मागया. आमेन. वंदन तुका बेसावांचे गाव वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो बेसावांचे गाव वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो येशू बालका.